Cheers to ballistic runners. Hip hip. Hooray! Don't try to catch up with somebody. Don't try to speed. Don't compete. Don't compete. No If you competition. feel the edges of the roads, I'm repeating, are Slippery. slippery. So try to run on the middle of center of the road. You start from 5,000 meters and you go to, you start from around 6,000 feet and you go to 17,000 feet. So that is the difference. So it's a huge difference, and slopes are to be enjoyed, you know. Run, walk, whenever you feel tired, you walk yourself. While coming back, don't overspeed. Come slowly because roads may be slippery. So that is more dangerous. You 50-kilometer up run, be careful and don't overspeed. Try to run as per your. This is a practice run, is a fun and enjoyment. Just to introduce all of you for into the running. We'll be coming to your college also to give some talks regarding running and Secretary of Ballistic Runners, also NIT VOG members, and we have with us Dr. Vinay Nagwekar, our very senior member of Ballistic Core Group, our treasurer Triguru and all others are there. So enjoy this run. माझी आता एक ती हा पय Yes. Cheers to Sunil Jadeja. Hip hip. Hooray! I'm second year BTech from NIT Goa, and I am in this marathon today, and it was very refreshing. Myself Harsh from NIT Goa, second year, and I've never done anything like this. This is the first time I'm doing this. The max I've ran is 2.2k or something, so this was very challenging for me. I enjoyed it a lot. In the midway, I felt like I should just start crawling, to be honest. Then I somehow got here. So it was a very good experience. Thank you so much. Hello, my name is Shripad. I study in King's School in 10th standard, and today I ran 5 kilometers uphill Chandreshwar. I am Dr. Venkatesh Prabhudesai, Secretary of Ballistic Runners Goa. आज जो रन आमी ऑर्गनायज केल्लो तो आमी गेले ते 3 आयतार अशे लॉंग रन म्हणून ऑर्गनायज करतात. एक आमी रोटरी रनाची पयली केलो आयताराक 16-17 किलोमीटर बोरी पुला कडल्यान परत मडगांवसान, आनी नंतर रोटरी रन जाली, आनी ताजे नंतर गेल्या आठवड्याक हांगा एक अपहील रन केलो, कारण येणाऱ्या काळात आतां सातारा हिल रन आसा, बाकीच्यो मॅरेथॉन्स आसा, आनी टाटा मुंबय ही एक जगांतली व्हडली आनी इंडियांतली व्हडली मॅरेथॉन आसा. सो ह्या मॅरेथॉनाच्या पार्श्वभुमीचेर ताजें ट्रेनिंग जावचें ह्या निमतान आयजय रन दवरलो. पण आयच्या रनाची एक स्पेशलिटी अशी की आमी NIT कॉलेजीक कॉन्टॅक्ट केलो, ते नवे भुरगे तांकां इंट्रोड्यूस करपाक रनिंगा भितर, कित्याक आमच्या क्लबाची एक ध्येय आसा की प्रत्येक मनशाक आमी थोडो तरी एक्सरसायज शिकोवचो. हें रनिंगाचें जें एन्ड्युरन्स आसा किंवा फिटनेस आसा ताजे खातीर तें कित्याक बरें हें सगळें तांचे पर्यंत पावोवचें, होय आमचो एक रनर्साचो ध्येय आसा. आनी त्या निमतान आमचे भितर NITचे जवळ जवळ आज 25 भुरगे आनी तांचे काही स्टाफ हांगा आयज ह्या रनाक आयले, आनी अशें तांणी ही पर्वतावेली आमची एक प्रसिद्ध देवस्थान चंद्रेश्वर भूतनाथाच्या पांया कडेन हे अशे अपहील रन वॉक करीत ते वचून आयले, आनी आय थिंक दे हॅव एन्जॉयड दीस रन. दोतोर तुम्ही जायते मॅरेथॉन केले, इंडियन जावं इंडिया भायर, खंयचो टफेस्ट आसलो आनी कितले आज पासून केल्यात तुम्ही? हांवें आज पर्यंत जवळ जवळ 150-200 सुमार हाफ मॅरेथॉन आनी फूल मॅरेथॉन्स इंडियन केल्या, जवळ जवळ 150चे मायज, आनी तातूंतले टफेस्ट म्हणल्यार उटी आसतलो, खारदुंगला आसतलो, किंवा कालिंपोंग रन,
तेजे नंतर बॉर्डर हेल रेस केली आणि 3 फावटी हांवें कॉम्रेड्स रन केली जी साऊथ आफ्रिकेक. बट द मोस्ट डिफिकल्ट वॉट आय फेल्ट वॉज खारदुंगला जी चॅलेंज 72 किलोमिटर आसा ती सगळ्यांत कठीण आसा जी हांवें 3 फावटी केली. जेणे करून तातूंत चॅलेंजीस 3 आसा, एक एलिवेशन, एक आल्टिट्यूड आणि एंड्युरन्स, म्हणजे टफ एंड्युरन्स जाय पडटा ते कंप्लीट करपाक. इवन द टेम्परेचर्स आर समटायम्स 0 डिग्री अशें टेम्परेचराचेर सकाळीं 3 ती सुरू जाता आनी दनपारचो परत ताका माथ्यार सूर्य येता अशा टफ कंडिशनांतल्यान. पण तरी सुद्दां जी कॉम्रेड्स आसा ताका एक अल्टिमेट ह्युमन रेस म्हणटा, कारण ताका कट ऑफ्स आसता खुबशे. आणि जी 90 किलोमिटराची जी रेस आसा ती हांवें 3 फावटी केली आणि ती 1 वर्साक अपहील आसता, 1 वर्साक डावन हिल आसता. सो दॅट इज ऑल्सो अनादर टफेस्ट रन बिकॉज इट हॅज गॉट अ वेरियस ग्रेडियंट्स आणि वेरियस टायमार तुमी तितली कट ऑफा भितर पावपा जाय अशें आसा. ओके. आणि तुम्ही इंडियन खंयचे खंयचे रन केल्यात? इंडियन आमी आणि कितले फावटी? इंडियेन भितर जे रन केले, टाटा मुंबय मॅरेथॉन हांवें जवळ जवळ 6 फावटी केला. प्रोकॅम स्लॅम म्हणतो एक प्रोकॅमाचे 4 इव्हेंट आसता इंडियेक, ते हांवें एका वर्साक 4 इव्हेंट करून 2 फावटी केला प्रोकॅम स्लॅम. आणि अशे प्रसिद्ध अशे हैदराबाद मॅरेथॉन, बँगलोर मॅरेथॉन, न्यू दिल्ली, चंदीगड, अडानी मॅरेथॉन, बरोडा मॅरेथॉन, असे हांवें खुबशे मॅरेथॉन कलकत्ताक केला जे बऱ्यांतले बरे रन, टफ, फ्लॅट रूफ असे सगळ्या तरेचे रन हांवें केले आसा बरें. जेन्सीक कितें सांगूंक सोदता मॅसेज हांव असोच दिवपाक सोदतां की बॅलिस्टीक रनर्स ही मडगांवचो एक ग्रूप आसा जो जनते कडेन आमी मडगांवच्या जनते खातीर किंवा गोंयचे जनते खातीर आमी एवरी म्हयन्याक शेवटच्या आयताराक एक रन वॉक दवरता 5 किंवा 10 किलोमिटराचो, जेणे करून आमी लोकांक सांगूंक सोदता की फिटनेस हे इम्पॉर्टंट. आतां भुरगे सुद्दां पळय सारके मोबायलाचे आसता, म्हणून तांकां फिटनेसाचें म्हत्व पटोवन दिवप आनी फिटनेसा हाडप हें आमचें ध्येय आसा. आनी त्याच रितीन म्हाका अशें दिसता की प्रत्येकान एटलिस्ट थोडें तरी वॉक तरी करप आपल्या सकाळीं उठून हें आसपा जाय. बाकीची मागीर एंड्युरन्स रन स्लोली फ्रॉम 1 किलोमिटर टू 5 टू 21 टू 10 किलोमिटर पासून 42 पर्यंत वचपाची जी जर्नी आसा, अशें आमी खुबशे नवे रनरांक तयार केल्यात आनी तें आमचें ध्येय आसा. आनी येणाऱ्या काळात बॅलिस्टीक रनर्स हांगा एक लँडमार्क असो हाफ मॅरेथॉन ऑर्गनायज करपाक पळयता, जेणे करून सावथ गोंयाक अशे इव्हेंट कांयच ना. सगळे पयल्या तुमी गोंयाक वास्को नॉर्थ गोंयाक आसा. सो ह्या वर्साक आमी एक प्लॅनिंग चालू आसा. शॉर्टली वी वील डिस्क्लोज ऑल आवर प्लॅन्स रिगार्डिंग हाफ मॅरेथॉन. थँक्यू. Happy birthday, dear Sunil. Happy birthday to you. Good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, bless you, dear. Happy birthday to you. आज त्याचो बर्थडे. या बर्थडेक ताका बरी बुद्ध दी, बरी धांवपाची शक्ती दी, बरी अशें सायकलिंग करीत रावू दी, एंड्युरन्स आनी बरें स्विमींग करूं दी. गोंयचो एक बऱ्यांतलो बरो आमचो एथलीट, मना काळजान सामको पवित्र आनी बरो मनीस असो सुनील जडेजा आमच्या आज बॅलिस्टीक रनाच्या रनिंगा निमित्तान तुझे पांया कडेन पावला. भूतनाथा मागता कितें ताजे फाटल्यान हाडा पिडा बिडा करीत तुझे पांया सकयल दवर आनी ताका बरो व्हड कर. तेज्या करियरान तेजे तो जो इंजिनियर आसा तो बऱ्यांतलो बरो इंजिनियर, तो असोच व्हड जावन वयर प्रमोशन ताका भरपूर मेळो दी अशें मागता देवा तुजे कडेन. श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ महाराज की पावलो कसलो आमचे कडेन. जुगाडू